Welcome back to Incoa News. The Fisheries Department has clarified that no objection certificate was issued for the recent event held at Karanjali Beach. Fisheries Director stated that the department as well as the local fishermen community was not taken into consideration prior to organizing the event. The official emphasized the importance of seeking proper permissions to avoid disruption to fishing activities and coastal regulations. We will write to the GCZMA if they have given the permission and tell them that this particular area, Karanjali, is for fishermen because they are doing rampon fishing there, traditional fishermen. So, आता तुमचे फिशरी डिपार्टमेंट इतले अकार्यक्षम तुमचे कडेन जे ब्रीडिंग पिरियड खंय आसा तेजो डेटाच ना जाल्यार कित्या खातीर हो फिशरी डिपार्टमेंट चलपाक जाय? breeding area notified, it is not notified by the department, but it will be notified under the GCZMA, the fish breeding sites. So that is already given to the GCZMA also. When such events happen, they doesn't take a permission of fishery department. Beach events, they no one takes permission from us. They don't require the permission. It comes under tourism department or? See, even if we give an NOC, it is always with the interest of the fishermen that they should not hamper any fishing activity. Okay? So the associations, they are usually taken into confidence whenever there is any event going on the beach. Now this particular event, I think the local fishermen also were not aware. Even the fisheries department was not aware. But they required a permission. But they required a permission. Only restrict to this particular activity. But they required a permission for this. At least an NOC they should have taken from the department, so that at least we could inform the associations that this particular event is happening. Because when the rampon net is put, then it becomes difficult for them to pull it out. They have to pull it out. Otherwise, they can lose the net. तुमचे एक्शन कितें आसतले? गव्हर्नमेंटाकडून पुट अप करतात. पयले पेट्रोल्स वाया दोरी सबसिडी आमकां सुद्दां जाताली. आतां पेट्रोल्स म्हारग जालें, सबसिडी आमकां दोरी उणी येता. कित्याक लागून पळय आतां कितें जालां आमकां आनी धंदे ना हेजेर काम येता. आतां तो फाल्यां दोरी कितें मरिनाचो आमकां पयलो भंय आहा तिका. त्या मरिना आमी काबार समतेच. हेजेरूच आमकां गव्हर्नमेंट दिसता म्हाका एसटी लोकांक मोस्टली आहा तो सगळो एसटी लोक काबार करून म्हाका दिसता गव्हर्नमेंट उठला आमकां. पयले कोणें हो त्रास करूंक नासलो. होच गव्हर्नमेंट कित्याक करता ताका म्हाका दिसता एसटी लोक कोणाक कित्याक ना गरीब लोक तांकां नाका द्रेस्तूच जावं दिसता म्हाका. स्पोर्ट्साची कॉलेज फॅसिलिटी करता जाल्यार फिशरमॅनाक ते तरी सांगूंक जाय जालें इन्फॉर्मेशन करूंक जाय. तेजे उपरांत कितें प्रॉब्लेम जाता ना जाता त्या प्रमाणे ते स्पोर्ट्साचें हें करचें म्हणून हें सांगपाक आमी येयलेले आहा. पण एक तुमकां सांगता पळय हांवें तांकां मुद्दम लिस्ट मागलेली की प्रोटेक्टेड एरियाज खंयची आसा म्हणल्यार अजून पर्यंत तेंच्यांनी प्रोटेक्टेड एरिया नोटिफाय केल्ल्यो ना. ते म्हणटा लिस्ट जी आसा ती GCZMAक दिल्ली आसा. GCZMAन ती नोटिफाय करूंक ना. आतां इतले व्हडले गोंयांत कितलेशे आमचे नुस्तेकार भाव स्टार्टींग फ्रॉम आमचे केरी ते तिरोकोल केरी टू एंड टू पोलेम आख्खो हो फिशींग बेल्ट आसा. आतां येदो व्हडलो एरिया आसा आनी इंटरनल तुमकां कितलेच खबर आसतलें थंय कितलेशे फिशींग एरियाज आसा. इतली एरिया आसून पासून अजून पर्यंत आयज 2025 आमी आसा अजून पर्यंत फिश ब्रिडींग एरियाज प्रोटेक्टेड एरियाज म्हणून नोटिफाय केल्ल्यो ना फिशरी डिपार्टमेंटान. आतां आमी तेजे वेळार लिस्ट मागली ही तिसवाडीची लिस्ट हांव तुमकां वाचून दाखयता. फिश थंय जो प्रोटेक्टेड एरिया आसपाक जाय ते फिशरी डिपार्टमेंटान लिस्ट दिल्ली आसा. आगसायम, श्रीगांव, नावशी, वॉशेल, काकरा ही आतां आमची हितून पडटा. परत बांबोलीम, दोनापावल, आयरगांव, कारांजलीम, कंपाल, मागीर फेरी पॉइंट, शेराव, पाटोर, रिबंदर आनी मंडूर ही सगळी जी एरिया आसा ही एरिया एज पर तेंच्यांनी दिल्ली आसा की ही एरिया प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी GCZMAक सबमीट केला म्हणटा. आतां हो सरकार करता कितें 2022 ह्या सरकारान हो BJP सरकारान कितें हाडलें एक गॅजेट हाडलें नोटिफिकेशन हाडलें की इव्हेंट जे आसा वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज जे आसा ते विथआउट NOC ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंट करूंक शकता. आतां हितून कितें जातलें आयज आमचे फिशरीज भाव जे आसा हे फिशरीज भावांक ते तेजेरूच जगता. सरकार हांकां गव्हर्नमेंट जॉब दिवपाक शकना. सरकार हांकां सारके पॉलिसीज फ्रेमवर्क करपाक शकना. सरकार हांकां टायमली जो तेंचे सबसिडीज पसून आसा ते टायमली डिसबर्स जायना. सो इतले सगळे आसून पासून जो सरकार म्हटल्यार आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय आनी खूब कितें तत्वां सांगता ती तत्वां आनी फुलोवंक वचना. ती तत्वां टोटल फेल जाल्लीं आसा.
ती तत्वां घेवन हे फिशरी डिपार्टमेंट करता कितें? हो फिशरी डिपार्टमेंट न्हिदला, हो फिशरीज मिनिस्टर न्हिदला. कारण कितें आसा, तांकां मातूय नुस्तेकारांचें पडलेलें ना. आमी जेन्ना तांकां सांगलें की ग्रँड आयताची रिटेनिंग वॉलाचें काम चालू आसा, फिशरी डिपार्टमेंट अजून पर्यंत तेंच्यान सायड इन्स्पेक्शन करूंक ना. अजून पर्यंत तेंच्यान येवंक ना की बाबा थंय कितें चल्लां तें. थंय जे रेर ज्यो स्पिसीज आसा, त्यो नुस्त्याच्यो स्पिसीज आसा, ह्यो प्रोटेक्ट करपाक लागून तेंच्यान कांयच करूं ना. आयज हेंच्यांनी अक्षरशः, हांव तुमकां सांगता, अक्षरशः ते पांय म्हाका दिसता सकयल काडल्या, सगळी तकली सकयल मारल्या आनी ह्या दिल्लीकारांच्या शरणी जाल्या, शरण दिला दिल्लीकारांक. म्हळ्यार तुमी सोंपया म्हणून. सो आमी हेजो पूर्णपणान विरोध करता. हे विधानसभेनूय हांव काडटलो, हे मिनिस्टराकूय बरयतलो, हो सीएमाकूय बरयतलो. आनी नुस्तेकार, जितले नुस्तेकार गोंयभरांत आसा, कित्याक प्रोटेक्टेड सायट शो नोटिफाय जावपाची गरज आसा. आयज सरकार सामको लिनियंट रावला, तांकां मातूय पडलेलें ना. सो सरकारान चिंतपाची गरज आसली. आनी जो सरकार डबल इंजीन सरकार म्हणटा पळय, सेंटर गव्हर्मेंट, स्टेट गव्हर्मेंट, ह्या सरकारान मातूय हेंचें चिंतूंक ना. हांव मागता